निलेश, आतां इलेक्शन्स आसा, सो फाटली जी 2 वर्सां तुका मेळिल्लीं आनी ज्या भाशेन तुवें एसोसिएशनाक काम केलां, कशें आशिल्लें तुजें? पळय 2 वर्सांक आमकां लोकांनी एक संदी दिली आनी त्या संदेचो आमी एकमतान एक जावन सगळ्यांनी निर्णय घेतलेलो आसा. सगळे आमी णवूय जाणांनी एकमतान निर्णय घेवन जे आमचो पयलींचो आमचो लोकांचो डिमांड आसलेलो कितें म्हणून की GTDC जो कावंटर आसा तो बंद करचो आनी बंद करून आमचो जो पयलींच्या जे पद्दतीन चलताले ते पद्दतीन आमकां मेळोवन दिवपाचो अशें पूण सफल जाल्ले तुमी तितून? सफल जावन आयज थोडे तरी सक्सेस आसा. कित्याक जो GTDCन पळय 600 रुपये आमगेलो जो चार्जीस आसलेलो तो GTDCन व्हरतालो तो ऑफलायनीचेर सद्या तरी आमचे कडेन येयल्लो आसा. आतां आमकां दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलेलें आसा कितें म्हणून की जो एग्रीमेंट केल्लो आसा GTDCन तो टर्मिनेट जावपा जायो. ताका कायद्याची प्रक्रिया आसा ती सगळी प्रक्रिया पूर्ण करून आमकां फुडें वचपाक हें जाय. नो पूण फाटलीं 2 वर्सां जालीं आमी पळयता तुमी सेगीत CMाक मेळ्ळे, तुमचे विशय मांडले, मदें तुमी प्रोटेस्ट केलो, मागीर खंय पावले, कितें जालें? आमी CMाक मेळोनूच आमी बाकीच्या आमच्या आमदाराकूय मेळ्ळ्या, CMा मेळ्ळ्या, आमी फॉरेस्ट मिनिस्टराक मेळ्ळ्या, आमी सगळ्यांक मेळ्ळ्या, कोणा मेळना अशें ना, सगळ्यांक मेळ्ळ्या. आमी लेटर सुद्दां सगळ्यांक केल्लें आसा. आमी लेटराची फायली करून दवरल्या. पूण कितें जालें? जालें म्हणल्यार आतां ऑफिशली जे कितें आसा पळय त्या प्रमाणे जालें ना. हांव इतलेंच सांगता, जालें ना म्हणल्यार कितें पयशे येयल्या पूण आमकां ऑफिशली तो एग्रीमेंट जाला तो टर्मिनेट जावन ही बाबा तुमी हो धंदो तुमी चलया अशें म्हणून ही प्रक्रिया जावपाक जाय. मागीर कितलो तेंप देखून जे मागणें तुमी मागता पळय ते जातले जावचें ना? ताका शेवटी आमी बारीक लोकांचें हें कितें परत जो कोण मनीस करता पळय तेच्या दारान वचोन हें करपाचें. लास्ट आतां आमचे कडेन शेवटी पर्याय कितें आसा, फाटल्या टायमार पळय एजिटेशन जाल्लें तसो मोटें एक एजिटेशन करचें पडटलें. पूण ऑनलायन जाता पळय तेन्ना ट्रान्सपरन्सी आसता न्हू. फाटीं तुमकां आमी विचारलेलें, ट्रान्सपरन्सी तुमकां नाका? आमी ऑनलायनीचेर आजुनूय टायम आसा. ती ऑनलायन आमी करताले हेज्या पयलीं तीच पद्दत आमकां करून दिया. ऑनलायनीचें हें करपा लागून आमकां CMान कितें सांगलें, तुमी GST हें करा, ओपन करा. आमी GST ओपन करून आमी गव्हर्मेंटाक जवळ जवळ 60 लाख रुपये भरलेले आसा. आतां गव्हर्मेंटाक भरलेले आसा, कळ्ळें तुका. पूण आमची ऑनलायन म्हणून आजून आमच्या ताब्या येयलें ना. अजून वेबसायट आमची ती वेबसायट आमकां दिया म्हणून आमी रिक्वेस्ट केल्या हात जोडून, तिवूय आजून आमकां मेळना. आतां गोंयचो CM कोणाक अडटा आनी कित्याक लागून अडटा तें आमकांच खबर ना. पूण दोतोरान आमकां प्रत्येक मिटिंगेक आमकां बरो रिस्पॉन्स दिला. आतां इतलेंच. आनी तुमच्या आमदारान कसो सपोर्ट केला तुमकां? आमदारान आमी तोंडान वचोन गेले, तुका लेटर दिली, आमदार आमकां लागींच करिना. आतां आमदार जर पर्सनल जर म्हाजेर निलेश म्हणून जर कितें असो ताका राग कितें जर आसा न्हू जाल्यार ताणें क्लियर करून 10 जाणांची बरें करचें. तो अशी आमदार सदांच सगळ्यांक आयकता मरे. तो तसो उलयतात. हांव आजुनूय सांगता, आमचे कडेन लेटर आसा, तेगेल्या ऑफिसा इनवर्ट केल्ली लेटरां, बाबा आमी अपॉयंटमेंट मागलेले आसा दी. आमी उलयता पळय, पर्सनल जर कितें कोणाचेर राग आसा न्हू डायरेक्ट उलय. आनी आमदार असो क्लियर उलयता जाल्यार तूं सगळ्यांक सांग ना. आमदारान हिंगा केन्ना तुमकां हेल्प करूंक ना? खंय दिसता आतां, पयलीं करतालो, कळ्ळें तुका. मागीर अकस्मात सोडलो. ही GTDC जेन्ना पळय ताब्याक घे सावन सगळें मॅच जाले कडेन. पूण ताणें सिस्टम ती जाग्यार घालूंक नासली तुमकां दिसता, ऑनलायन करून हितून करून सगळें नात न्हू. म्हाका इतलेंच सांग, जेन्ना 257 रुपया GTDC चार्ज म्हणून घेतालो, 257 रुपया, तितूंचे GTDCन कितली भरून घेताले? 257 रुपया तेंची तिजोरी वचपा जाय आसलें न्हू. ते तेंची तिजोऱ्यो वयताले 24 रुपया वयताले. आमी बेश्टी उलयना, RTI पेपराचेर उलयता. आतां कितें आसा, आमकां गोंयचे CMान सांगलां, दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां, बाबा आमी ह्यो सगळ्यो कायद्याच्यो प्रक्रिया करून पूर्ण करुया, तुमगे सगळें आमी दिता. आमदारांनी गोंयचो CM एकाच गव्हर्मेंटाचे एकेच पार्टयेचे न्हू. पूण हे आतां तुमचे सारके रिपोर्टरांनी हे जाग्यार हाडपा जाय. हांव तुमचे कडेन मागतां कितें म्हणून की हे गोंयच्या CMाकूय तुमी विचारपा जाय, आमदाराकूय तुमी विचारपा जाय. दिसना आमी विचारला म्हणून तुकाय विचारला पळय तेन्ना. सगळ्यो गोश्टी आहा, पूण तुकाय आन्सर कितें मेळटा हें तुकाय खबर आसा. आमी तुका कितें मेळटा आन्सर करता, CMा कडच्यान? करता, करुया, मातशें धीर धरुया. हें इलेक्शन जावन तें इलेक्शन जालें, आमी सगळीं इलेक्शन केलीं. आतां तुमचें इलेक्शन येयलें, आतां आमचें इलेक्शन येयलें, कळ्ळें तुका. आमी सगळीं इलेक्शन केल्या. इलेक्शनच म्हणून हय, पूण न्याय म्हणटो ना. आमी पळय आमगेले म्हणटो क्लियर. आमी 10 जाणां बांदील आसा, कळ्ळें तुका. आनी ह्या देवाक आमी मानता. ह्या देवाक 431 लोकांनी सांगणी केलेलें आसा.
निलेशान एकट्यान न्हू 431 लोकांनी सांगणी केलेली आसा. जो पर्यंत आमची ज्यो मागणी पूर्ण जायना तो पर्यंत आमी ह्यो सांगणी फाटीं घेवपाना म्हणून आमी त्या स्टँडाचेर आहा. पूण सद्याक कितें म्हणटा पळय सरकार आनी गव्हर्मेंट इज द हेड. सो GTDCचो चेअरमॅन देखून आमदार जालो जाल्यार सरकार आसा न्हू. सो तुमकां दिसना सरकारान हें करूंक जाय पळय म्हणून? आमी तेच खातीर GTDCच्या MDक मेवळ्या, GTDCच्या चेअरमॅनाक मेवळ्या, नवे चेअरमॅनाकूय ह्यो गजाली सांगल्या केदार नायका सगळ्यो सांगल्या. पूण खंय तरी अडटा. आतां कित्याक लागून अडटा कितें जाता कांयच समजना. हां. कितें जाताच म्हणून कळना. सो आतां केन्ना आतां तुमचें इलेक्शन येयलें सो केन्ना देखून जातलें मागीर? पळय आतां अजुनूय विश्वास ना तुमकां? विश्वास ना अशें न्हू, अजुनूय आमकां विश्वास आहा. कोणाचेर विश्वास आहा? सरकाराचेर अजुनूय विश्वास आहा. हांव अजुनूय म्हणटा जर पर्सनल आमदाराचें आनी म्हाजें जर पर्सनल कितें वायटपण आसा न्हू तरी पूण म्हाका विश्वास आहा. आमदार अशें केन्नाच म्हणून म्हणोंक ना दी न्हू न्हू. लोकां कडेन यो आनी माग न्हू, लोकांक येवन सांग न्हू. तुमकां आमदाराचेर विश्वास आहा? पळय आमकां आमदाराचेर विश्वास अजुनूय आसा पूण त्या आमदारान करपा जाय न्हू. आमदारान करपा जाय. निलेशाचेर जर पर्सनल राग आसा न्हू निलेशा सायडीन दवरी आनी 10 जाणांची बरी कर. तुमी तेंच म्हणटा हांव तेंच सगळ्याचें म्हणटा. म्हाका पळय एकठांय जावया आनी बरें करया. हांव अजुनूय म्हागे स्टँड कसो आसा जर 10 जाणांची बरें जाता न्हू निलेशा तूं सायडीन दवरीत म्हळ्यार निलेश स्वता जावन सायडीन रावता 10 जाणांची बरें कर. सद्याक आनी election- हो जो आमगेलो स्टँड आसा पळय तो आमी चलयताले. आमी दुधसागर टूर ऑपरेटर असोसिएशन चलयताले. इतलीं वर्सां हो धंदो आमी ओपन केला. हो सरकारान कोणें सरकाराक मागीर इनवॉल्वमेंट केला सो अशें आहा. खंय अडकळ्ळां हें सगळें तूच म्हाका सांग पळय डायरेक्ट. तुमी आमी म्हणटा जेन्ना- GTDCन गेले CMाक मेळ्ळे तेंकाय सगळें सांगलें तेंकाय सांगलें सगळें सांगलें. आमकां आन्सर कशें येता जेन्ना सरकारा फुड्यान वयता तुमी आमदारा फुड्यान गेले अशें आमकां प्रत्येक कडेन हेच आन्सर येयला. तुमी आमदारा फुड्यान गेले आमी आमदारा फुड्यान वचोन आमी आमदारा लेटर केलां. अट्ट खंय तें कळना. आमी इतली सुद्दां सांगलें सगळ्याक एक मेजाचेर आपय, हां. सगळ्या एक मेजाचेर आपय आनी कितें तो सोल्युशन काडुया. एक फावटी दोतोर प्रमोद सावंतान एक मेजार सगळ्यांक आपयलेलें आनी एक मेजार जेन्ना आपूण जेन्ना पळय डिस्कशन जालें तेन्ना आमदारान त्या वेळार कितलें 800 एप्लिकेशन नवें एप्लिकेशन घेवन येयलो आनी दोतोर हें एप्लिकेशन घेवपा जाय 800 लोकां GP घेवपा जाय. त्या वेळाचेर आमी सुद्दां कितें सांगलें 431 GP ओनर आसा आमचो कोणाचोच ऑब्जेक्शन ना. 800 न्हू धंदो बरे भशेन चलपा जाय. लोक आतां वळवळ काडटा 431 लोक वळवळ काडटा. ते तुमी 431 लोकांनी जर फुलफील करिना 800 लोकांनी जातले. आनी गोंयच्या CMान आमकां तेन्नाय सांगलें मायनींग करपा सोदता काय म्हणून. हें आमी करिना. कोण घेवन येयल्लें एप्लिकेशनां तें ताका खबर आहा ताका विचारा म्हणून सांगलें. आनी तेन्ना आमी हें सगळें नजरे हाडून दोतोर प्रमोद सावंताच्या नजरे हाडून दिल्लें. पूण दोतोरान आमकां कितें सांगलें तुमी GST रजिस्टर करा सगळे कायद्याची प्रक्रिया करा आनी मागीर हें आपल्या फुड्यान या. जालें आमी सगळें करून दोतोरा फुड्यान परत गेल्या कांयच ना. आतां लोकांक कळटा कितें म्हाका म्हणून? सोड लोक आतां जनरली कशें उलयता हें सगळें आमदारा लागून उरता. दुसरी हें खबर. सगळें आमदारा लागून ओके, उरता आतां- अशें म्हणून लोक उलयता. आतां दुसरी खबर इलेक्शन लागया. तुमी इलेक्शनाक पत्ते बसल्या? हांवें लोकांच्या मागणेनुसार परत कंटेस्ट केल्लें आसा. प्रेसिडेंट पोस्टाकूय ना करतलो? ना ना पळय कशें आहा प्रेजिडेंट हो मागीर मागीर हय नो पयलीं पोस्ट पयलीं लोकांनी इलेक्ट करून हाडपा जायो. लोकांक जर म्हाजें बरें जर कार्य म्हणून दिसलें जाल्यार लोक हाडटलो. लोकांक जर भितरल्यान जर निलेश वायट म्हणून दिसता जाल्यार लोक उडयतले. तितू कांय ना. इलेक्शन कंटेस्ट करपाक प्रत्येकाक अधिकार आसा आनी तो कंटेस्ट करपाचो आमी अधिकार पूण केल्लो फाटल्या आसा. ज्या 2 वर्सांनी एज अ प्रेसिडेंट म्हणून जे उठा बश्यो तुवें काडल्यो तितून सफल जावंक ना. तुका दिसता लोकांचो सपोर्ट रावतलो लोक म्हणटाले बाबा तुवें कांय करूंक ना म्हणून? ना ना हें एक मनीस एकटो केन्नाच करिना. हां. आमी जें कितें केलां पळय तें सगळ्यांनी मेळोन केलां. आमचे जे 9 मेंबर आसा पळय आमी 9 मेंबरांनी हाती हात धरून आमी मुखार गेल्या. बाकीचे मागीर कोण कितें करता तेजें आमी वचना पूण आमी हाती हात धरून केल्या. हेज्या पयलीं थंय खूब हें जातालें पूण 2 वर्सां हांव प्रेजिडेंट म्हणून सामको बिंदास उरलो. कोणेच मागीर मेंबरांनी म्हाका अविश्वास हाडून कसलोच हें करपाचें हें करूं ना. कळ्ळें तुका 2 वर्सां म्हळ्यार आमी 9 जाणांनी कार्य केलां. सो तूं कॉन्फिडंट आसा पोत्ता इलेक्ट जातलो म्हणून? पळय म्हाका लोकांचेर विश्वास आसा आनी लोकांनी हे म्हाका केदें व्हडलें इलेक्शन न्हय रे जे वोटरांक सांगता पळय तो ना, आमदाराक बाबा बसता पळय 431 तो. लोक या ते हय. कळ्ळें तुका. शेवटी वोटर्स ते श्रेश्ठ आमी कोण बारीक लोक. कळ्ळें तुका. लोकांनी हाडटा तेच लोक श्रेश्ठ. हांव इतलेंच मागता. हांव लोकांक मोटी करता आनी ते लोकां कडल्यान आमकां सगळें मेळपा सो जाय. हिंगाय तूं म्हणटा तुका लागून भिवपाची गरज ना? ना म्हाका लागून न्हू हांव लोकांक लागून दिवपाची गरज ना म्हणटा. लोक आमच्या वांगडा आसा. बट तूं कॉन्फिडंट आसा बाबा ज्या भाशेन हय. तुवें 2 वर्सांनी काम केलां तितून तुका लोक पत्ता पळय इलेक्ट आमी काम केलां आनी म्हाका पूर्ण खात्री आहा लोकांचेर आनी लोकांनी सांगलां तूं
फॉर्म भर म्हणून आनी हांव आयज मुद्दम घरा कडेन आसलेलो आयज लास्ट डेट आसलेलो म्हाका फोनार फोन करून आयज हांगा हाडला तुका सांगपा सो म्हणल्यार हल्ल्या हितून इलेक्शन खूब जाता पॉलिटिक्स जाता हितून भरपूर जाता आतां हांव देवा कडेन मागतां की ह्या इलेक्शनाक हांगा पयशांचो वापर करिना जाल्यार पुरो हिंगाय पयशांचो फाटले खेपी पयशांचो वापर कितले जाल्लो एका वोटाक आतां त्या वोटाक अशी अशी राफली कितले आसता? भरपूर दिता हांगा जो कोण पळय तो 400 वोटर सांग मरे तुका हांगा एक मोठो बिग मॅन आहा जो ऑनलायन पळय चलयता पळय जो आमगेलो फ्रॉड म्हणून ताणी हें करून येल्या आमची वेबसायट तो हांगा बिग मॅन तो आतां गांवां भोंवता आमचे नदरे येता तो कोणागे भोंवंक लागलो? हय ठरावीक लोकांगे वयता आनी तो सांगता कितें एक वडय हो येवपा जायना तुमचो धंदो पाड घालतलो कळ्ळें तुका अशे तरेन तो बसला तो बसना मग तेगे इंट्रस्ट कितें पळय ताका कोण तरी धाडटा हा ताका कोण तरी धाडटा हांगा कोण पळय रिमोट चलोवपाचो मनीस आहा हिंगाय रिमोट आसा ह्या इलेक्शनाक हय हांगा सगळे मनीस जे आसा पळय रिमोटाचेर चलपाचे हांगा हें आसा बॅटरी कोणा कडेन आहा बॅटरी आहा ती तेजे कडेन आसा कळ्ळें तुका हा. आतां ती 5 वर्सां पळय आसा पळय ती सोंपपा येयल्या आनी लोक हुशार आहा आनी लोकांचेर म्हाका तर पूर्ण विश्वास आहा दोनी कडेन अशें दाखयतले कळ्ळें तुका म्हणल्यार आतां 5 वर्सांचे फुडें इलेक्शन येतलें पळय त्या इलेक्शनाक सुद्दां लोक सो दाखयतले तुका कितले अशें. कॉन्फिडंट आसा तुजे तूं जेन्ना तुमी फॉर्म भरला बाबा लोक तुका हो तुजे जे मेंबर्स आहा पळय ते तुका पत्ते निवडून हाडटले म्हणून म्हाका पूर्ण खात्री आहा म्हणटा न्हू लोकांचेर की लोक बाबा जे कोण काम करता ताका लोक निवडून हाडटले 100% आसा आमी 9 जाणां बाबा हाती हात धरून गेल्ले पळय आनी सगळ्यांक मेळोन घेवन आमी हें केलें पळय मुखार गेल्या म्हाका फूल खात्री आसा अशा